नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. आयज गोंय मुक्ती दीस. मुखेल शासकीय कार्यावळ जाली ताळगांवां. राज्यभर व्हडा उमेदीन मनयलो मुक्ती दीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्मार्ट इंडियाच्या हॅकाथॉनाच्या ग्रँड फिनालेत वांटो घेवप्यांकडेन करतले भासाभास. आयजूय संसदेंतल्यान खासदारांचे निलंबन. लोकसभेंतल्यान सुमार 49 खासदार निलंबीत. INS मुरगांव नमुन्याचे जाले अनावरण. वास्को शारांत हो नमुनो बसयतले. भारत आणि दक्षिण आफ्रिके मदलो दुसरो एका दिसाचो क्रिकेट खेळ सेंट जॉर्ज पार्कात सुरू. पयलो खेळ जिखून भारतान घेतल्या आघाडी. आता खबरो विस्तारान. गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयज साभार कडेन कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. मुखेल शासकीय कार्यावळ ताळगांवच्या गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर जाली. गोंय मुक्ती दिसाची मुखेल शासकीय कार्यावळ ताळगांवच्या गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर जाली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी राष्ट्रध्वज उबयलो आनी परेडीची पळोवणी केली. ह्या वेळार वेगवेगळी दळां आनी विद्यालयांचे संचलन जालें. भांगराळें गोंय साध्य करपा खातीर आमी अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या तत्वाचेर वावुरता. देशाच्या आनी राज्याच्या विकासाच्या यात्रेत कोणीच फाटीं पडचो न्हय म्हणून ह्यो कल्याणकारी योजना पासून वंचीत रावचो न्हय ह्या अंत्योदय तत्वाचेर आमी सातत्यान सगळ्या लोकांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न आमचो आसा. क्लीन इंडिया, स्किल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, फिट इंडिया, मेक इन इंडिया, खेलो इंडिया, आझादी का अमृत महोत्सव, NEP 2020, G20 चे प्रेसिडेन्सीच्या अंतर्गत घडून आयिल्ल्यो विविध कार्यावळी ह्या माध्यमांतल्यान आमचो देश विश्वगुरू जावपाक लागला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी जायतीं पदकां आनी इनामां भेटयलीं. पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांकां राष्ट्रपती पुलीस पदक भेटयलें. तशेंच पुलीस पदकां, मुखेलमंत्री पुलीस भांगरा पदकां, उजो पालोवपी दळ, होमगार्डांक पदकां भेटयलीं. स्वयंपूर्ण मित्रांचो ह्या वेळार भोवमान जालो. तशेंच कला आनी संस्कृती खातें, शेतकी खातें, गोरवा सांबाळ खातें आनी समाज कल्याण खात्याचे पुरस्कारूय मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी भेटयले. शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या वेळार सांस्कृतीक कार्यावळी सादर केल्यो. गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान फोंड्या क्रांती मैदानाचेर कार्यावळ जाली. शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी तिरंगो हुबयलो. ह्या वेळार फोंड्या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष रितेश नायक, सरकारी अधिकारी, शाळांचे विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. गोंय आमी आयज पळयतात आनी सगळे वेळाचेर आमचे उदरगत जाल्ली आसा. आमची शिक्षण वेळाचेर आयज सगळे तरेचे शिक्षण आमच्या गोंयांत आसा. गोंय बरोबर आमकां आनी कितें फुडें आनी कितें करतलें जाल्यार देशभर आसा आनी वेगळी वेगळी तरेची कॉलेजी आमची गोंयांत घेतात. NIT म्हण आनी दुसरी कॉलेजी म्हण सगळे तरेची कॉलेजी आमच्या गोंयांत हे आसा. आनी म्हणजे आमच्या भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक सगळे तरी सोय आसा. प्लस सरकारची मदत आसा. सरकारची मदतीन फुडें वचूं शकता. खुबशे शिक्षण फुकट आसा आनी इतर जे जाती धर्माचे लोक आसा जावं ST OBC तांकांय बी SC तांकां शिक्षण खुबशी सवलती देशांकूय आसा आनी गोंयांकूय आसा. आमच्या गोंयांकूय आसा. गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ म्हापशा जाली. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी तिरंगो हुबयलो. ह्या वेळार पुलीस आनी विद्यार्थ्यांनी संचलन केलें. तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. म्हापशेचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी पुंडलीक खोर्जुवेकार, उपजिल्लोधिकारी गुरुदास देसाय आनी यशस्विनी BIAS सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. आज आमची गोंया वळख पर्यटन क्षेत्र म्हणून आसा आनी पर्यटन क्षेत्र पळयता आसतना आमी सदांच गोवा म्हणटकर गोंय म्हणजे दर्या, समुद्र, बिचीज, टुरिजम कॅपिटल गोंय करता आसतना इन्फॉर्मेशन आनी टॅक्नॉलॉजी खातीर तातूंतल्यान आमी क्रिएटीव कॅपिटल करचें हेय आमी विचार फुडें व्हेले. इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर, कोवर्किंग स्पेसीस, IT खातीर नवे एरियाज हे सगळे सुरवातचे केल्या
ते येता त्या एक वर्सा भितर जे पळोवंक मेळटले खुबश्या भुरग्यांक येता त्या पिढीक जे आमी एक वाटचाल दिवपा जाय तातूंतल्यान ह्या IT आनी ट्युरिजमाच्या क्षेत्रांत खुबसो फायदोय जातलो, खुबशे ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाकूय आनी जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटल्यो हे हांगा सांगपाक खंयच हांव कमी रावचो ना. दिवचले उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात आयोजित गोंय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळीत मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी राष्ट्रध्वज हुबयलो. ह्या वेळार दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर तोडणकार, उपजिल्लोधिकारी रोहन कासकर, मामलेदार राजाराम परब आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंय स्वतंत्र दिनाचो हो सोहळो अति आनंदान आमी मनोवपाक जायो आनी ज्या पद्दतीन आयज हेची प्रचिती मेळटा ह्या उत्सवान सगळे कर्मचारी आनी आमचे नागरीक जशे सहभागी जावपाक जाय तशें आयज जायना. हेचे कारण प्रत्येकान सोदचें. मातृभुमीक जेन्ना आमी वंदन करता हे वंदन जर आमी करिनासतना जर फुडें सरले जाल्यार आयज आमच्या जिवनान सफलता आमी हासील करूंक शकना अशें आमी मानपाक जाय. आयज मातृभुमीचे जर रीण फारीक करतलो जाल्यार ती त्यागाची भावना प्रत्येक मनुष्याच्या मनान आसपाक जाय आनी ती तेवत उरपाक जाय. गोंय सरकार अंडर द लिडरशिप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आम्ही कितलेशेच प्रयत्न करता. गोंय स्वतंत्र जाल्ले आनी आज कितलेशेच गोष्टी बदलल्या. एज्युकेशनात न्यू एज्युकेशन पॉलिसी येयला. गोंय हे पहिले राज्य आसा कोडिंग आनी रोबोटिक्स इस्कॉलान इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. हे आमी सगळे कित्याक करता तर आमची भुरगीं कॉम्पिटिटिव्ह जावपाक जाय. आज आमच्या भुरग्यांक जर प्रोफेशनल कॉलेजान ऍडमिशन जावपाक जाय जाल्यार दे हॅव टू आन्सर नीट सेट जे ऑल इंडिया कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम आसा आनी हाका जर प्रिपेअर जातली जाल्यार हे तांकां फॅसिलिटी दिवचे पडटा. आयज गोंयांत नवे नवे बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर काडल्यात. हांव तुमकां एज्युकेशनांत प्रत्येक गोष्टीन एज्युकेशन म्हणात हेल्थ म्हणात सरकार हर तरेन प्रयत्न करता. 2014च्या नंतर पहिला हल्लीच आमच्याकडे 37 नॅशनल गेम्स जाल्यात. 2014 पहिली जी जस्ट तुमकां सांगूंक सांगता जी स्पोर्ट्साक बजेट आशिल्ली ती बजेट अराउंड 7,000 कोटी आशिल्ली देशात. आज ती बजेट ऑलमोस्ट ट्रिपलिंग जाला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज गोंय मुक्ती दिसा निमतान शहिदांक श्रद्धांजली दिली. परकी सत्ते कडल्यान गोंयाक मुक्ती मेळोवन दिवपाक आपलो जीव ओंपिल्ल्या शहिदांक कृतज्ञ राष्ट्र श्रद्धांजली दिता. सुटके झुजारी आनी सशस्त्र दळाच्या शौर्य आनी बलिदानाक राष्ट्र नमन करता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी पोस्ट केला. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिसाची परबी भेटयल्या. साबार सामाजीक सांस्कृतीक मळार राज्यान आपले एक विशिश्ट स्थान निर्माण केला अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिसाची परबी भेटयल्या. गोंयाक मुक्ती दिवपा पासत योगदान दिल्ल्या म्हालगड्यांचो आयज आमी उगडास काडटा. तांणी दिल्ल्या भोव मोलादीक योगदाना वरवीं आमकां गोंयच्या वाडी पासत आनी समृद्धी खातीर काम करपाक उर्बा मेळटा अशेंय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. नमस्ते लैंड, मरहबन इलल हिंद, जरी इंडिया, सलाम इंडिया, नमस्ते इंडिया, नमस्कार भारत. मुई इंडिया, नहनु हुनूर इंडिया, माँ हिंदी हस्ती हिंदियान, सलाम हिंदुस्तान, वी आर इंडिया. तुम्हें पता है इन्वेस्टर्स के लिए एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है IPF, लेकिन अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गारंटीड रिटर्न्स वाली स्कीम है तो ये IPF आपकी मदद नहीं कर सकता है. और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो फिर IPF आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है. कहाँ से सीखा? NSE की साइट पर. सोच कर समझ कर इन्वेस्ट कर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2023च्या ग्रँड फिनालेत वांटो घेवप्यां कडेन भासाभास करतले. प्रधानमंत्र्यांच्या युवा नेतृत्व विकासाच्या विजना खाला स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन एक राष्ट्रव्यापी पावल आसा. हे वरवीं
विद्यार्थ्यांक सरकारी मंत्रालयां आनी विभागांतल्यो गंभीर समस्या सुटाव्यो करपा खातीर एक माची उपलब्ध करून दिता. अंदू स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2023चे आयोजन 19 ते 23 डिसेंबर मेरेन केला. देशभरांतल्या 48 नोडल केंद्रांत आयोजीत केल्ल्या ग्रँड फिनालेंत 12,000 परस चड जाण वांटो घेतले, तशेंच 25,000 परस चड सल्लागार वांटो घेतले. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर भाजपाच्या संसदीय दळाची बसका जाली. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत प्रधानमंत्र्यांनी संसदेत जाल्ल्या घुसखोरीच्या घडणुकेचेर विरोधी पक्षाच्या वागणुकेचेर तिडक उक्तायली. इंडी गठबंधनाची मोख आमच्या सरकाराक काडून उडोवप आसा, मात आमच्या सरकाराची मोख देशाक बरो फुडार दिवप आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. उनका मकसद ये है कि इस सरकार को उखाड़ के फेंक देना, और लेकिन हम सब जो बैठे हैं तो हम लोगों को कहा, हमारा विचार है मेक भारत का भविष्य उज्जवल बनाना, ये हमारा उज्जवल भविष्य का ये हमारा सोच है. उज्जवल भविष्य के लिए, भारत के उज्जवल भविष्य के लिए हम जिएंगे और काम करेंगे, ये हमारा सोच है. उन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा में 2 दिन स्वयं माननीय प्रधानमंत्री जो गए थे उसके बारे में उल्लेख किया. 5 राज्यांच्या वेंचणुकांच्या निकालावरवीं भोवसानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या गॅरंटीक कौल दिला, अशें भाजपाचे म्हणयारे शेहजाद पुनावाला हांणी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. मोदींची गॅरंटी म्हळ्यार विकसीत भारताची गॅरंटी अशें स्पश्टीकरण तांणी ह्या वेळार दिलें. अभी जो हाल ही में 5 राज्यों के चुनाव हुए, उसमें हमने देखा है कि किस प्रचंड तरीके से देश की जनता ने, इन राज्यों की जनता ने मोदी की गारंटी पर फिर से एक बार मुहर लगाई है. मोदी की गारंटी मतलब विकसित भारत की गारंटी, मोदी की गारंटी मतलब सुशासन की नीति, मोदी की गारंटी मतलब सरकार की टाइम बाउंड डिलीवरी, मोदी की गारंटी मतलब सामाजिक न्याय और गरीब कल्याण पर डिलीवरी, मोदी की गारंटी मतलब ईज ऑफ लिविंग या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और इंफ्रास्ट्रक्चर की व्यापक बढ़ोतरी. यह है मोदी की गारंटी. लोकसभेच्या कामकाजात व्यत्यय हाडिल्ल्यान आयज लोकसभेच्या जायत्या खासदारांक निलंबित केल्यात. लोकसभेंतल्यान सुमार 49 खासदार निलंबित जाल्यात. निलंबित जाल्ल्या मदीं सुप्रिया सुळे, मनीष तिवारी, शशी थरूर, फारूक अब्दुल्ला, माला राय, दानिश अली, डिंपल यादव, कार्ती चिदंबरम, सुदीप बंडोपाध्याय हांचो आस्पाव जाता. कोरोनाची वाडटी प्रकरणां मतींत घेवन आनी केरळांत कोरोनाचो नवो व्हेरियंट सांपडल्याच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकारान राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक नवी मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या सचिवान सगळ्या राज्यांक पत्रां बरोवन कोविडाचेर नदर दवरपाचो, तशेंच व्हडा प्रमाणांत RT-PCR चांचणी करपाचो आनी पॉझिटिव्ह प्रकरणांचे नमुने जिनोम चांचणे खातीर प्रयोगशाळेंत धाडपाचो आग्रो केला. सध्या भारतान भिवपाची गरज ना अशेंय ह्या पत्रांत म्हळां. केंद्रीय भलायकी मंत्री डॉ. मनसुख मांडवीय राज्यांच्या भलायकी मंत्र्यां वांगडा नियाळ बसका घेतले. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसोच विसव. सर भेरी पुलाव ट्राई करो, मस्त है. कैसा है? अरे उसको काय को घूरता है, टिप्स इग्नोर करने का, अपना दिमाग लगाकर ऑर्डर देने का. मार्केट का स्टॉक टिप्स बहुत लोग देता है, डेंजरस हो सकता है. कंपनी और रिस्क पूरा समझने का.
फिर इन्वेस्ट करने का। सोच कर समझ कर इन्वेस्ट कर। आणि उपकार पळोवया मुखावेली खबरो. INS मुरगांवच्या नमुन्याचे काल अनावरण जाले. INS मुरगांव ही P-15B वर्गातली डिस्ट्रॉयराची दुसरी बोट. भारतीय नौदळात ही बोट 18 डिसेंबर 2022 कार्यान्वित केल्ली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी काल ह्या बोटीच्या 30 फूट उंचीच्या नमुन्याचे अनावरण जाले. वास्को शारात हो नमुनो दवरतले. Encapsulations of the spirit of the Make in India and our endeavor become the Atmanirbhar Bharat. The ship association with the state of Goa is a symbol of Goa's growing maritime contributions and India's technological process. I'm sure the ship will be the true flag bearer of Goa all over the world as it sails across the ocean. As we celebrate the dedication of this majestic ship to the state of Goa, it is important for me to reiterate the Indian collaborative vision for the ocean enumerated by our Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji's Sagar Security and the growth for all the region encapsulated India's approach that is aimed at generating the trust and transparency. वेस्टर्न नेव्हल कमांडचे फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंग इन चीफ व्हायस ॲडमिरल दिनेश के त्रिपाठी हांचेय ह्या वेळा उलोवप जाले. history since its liberation, and today happens to be the eve of the liberation of Goa. Today also happens to be the first birth anniversary of the ship INS Marmugova, because it was exactly 1 year back that it was commissioned at Goa, and we had the presence of the Honorable Chief Minister and Honorable Governor of Goa in that event. I can say with confidence that the state government has been most helpful in extending us all support. ग्रामीण वाठारांतली विकसीत भारत संकल्प यात्रा आयज निमण्या पावण्यार ताळगांव पावली. ताळगांव पंचायत कार्यालयाच्या आवारात जाल्ल्या कार्यावळीत आमदार जेनिफर मोन्सेरात, सरपंच जानू रुझारियो आणि हेर लोकप्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. सुरवेक यात्रेचे उक्तावण जाल्या उपरांत पंचायत सभाघरात जाल्ल्या कार्यावळीचे उक्तावण आमदार जेनिफर मोन्सेरात हांणी केले. वेगवेगळ्या वाठारांत उल्लेखनीय काम केल्ल्याचो भोवमान ह्या वेळा केलो. Vision of our Honorable Prime Minister to make India a developed nation and maybe competing with one of the strongest nations also. So by 2047, his wish was to make India a developed country, and I think we all have to work towards making his vision and his dream come true. So another thing you have to see is the confidence of the Honorable Prime Minister to say that, which means he knows for sure that he is going to be there and BJP is going to be in power. So we're taking the development right from now and moving it up to 2047 for when India will be a developed country. वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांच्या कर्मचाऱ्यांनी सरकारी योजनांची माहिती ह्या वेळा दिली. तशेंच नवीन नोंदणी ह्या वेळा केली. सरकारी योजनांचो लाव घेतिल्ल्या लाभार्थ्यांनी ह्या वेळार आपले विचार उक्तायले. तालेगांव में रहती हूँ. जब मैं प्रेग्नेंट थी, मेरे नियर बाई जो आंगनबाड़ी है वहाँ की टीचर मेरे को आकर होम विजिट किए और मुझे सारे स्कीम्स के बारे में बताए. उन स्कीम्स के थ्रू मुझे प्रधानमंत्री मातृत्व वृंदा योजना का लाभ मिला. और इन लोग के और भी बहुत सारे स्कीम्स रहते हैं जो हम लोग को टाइम से बताए जाते हैं, जैसे कि ममता स्कीम, टेक होम राशन. टेक होम राशन बहुत अच्छा स्कीम है जिसमें हम लोग को अच्छी अच्छी चीज़ें दी जाती है जो बच्चों के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए बहुत अच्छी हैं. और महीने में 2 बार की हर बार आंगनबाड़ी वाले प्रोग्राम्स रखते हैं जिसमें ये हेल्थ, पर्सनल हाइजीन और न्यूट्रिशन के बारे में बताते हैं हम लोगों को, ताकि कैसे बच्चे का हेल्थ और हमारा हेल्थ अच्छा रहे. प्रज्वला श्रीवास्तव, हांव व्हडलेपाट तालेगांव रावता.
जेन्ना प्रेग्नेंट आसले तेन्ना आय वॉज हांव हांगासर नासलेले. सो जेन्ना हावज विजिटाक येयली तेन्ना आमची बालवाडी मॅम जी हांगासर सद्या आसा तांच्यांनी म्हाजें नांव रेजिस्टर केलें आनी म्हाका सांगलें की हेल्थान वचून नांव रेजिस्टर कर. ताजे उपरांत आमकां कितें कितें बेनिफिट्स येता तेजी सगळी आमकां म्हायती दिता. दर म्हयन्यान 2 मिटिंगी आसता. सो ती आमी एटेंड करता. ते आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक कितली म्हत्व आसता ताजे बद्दल आमकां म्हायती दिता. सप्टेंबरान लास्ट पोश महान आसले. ताजे आमकां ताजे भुरग्याचें पोशण ताजे आहार तांचे नॉट ओन्ली हे बट तांचे आमकां कसले विकास कशे प्राप्त जाता आनी प्लस ताजे हेल्थ चॅकअपूय आशिल्ले. सो एवरी टायम जेन्ना आमकां मिटींग आसता तेन्ना ते इन्फॉर्म करता. आनी थँक्यू आमचे बालवाडी टिचरीक जे म्हाका मोका दिले हांगासर गव्हर्मेंटाक उलोवपाचें. दिवचलचो फामाद श्री शांतादुर्गा देवीचो नवो सोमार व्हडा भक्तिभावान मनयलो. गांवकारवाडा दिवचलच्या श्री शांतादुर्गा देवीच्या मंदिरात तशेंच श्री लक्ष्मीनारायण मठांतल्यान श्री शांतादुर्गा मंदिरांतल्यान पालखी भायर सरल्यो. ह्या निमतान गायनाच्यो बसका आयोजीत केल्यो. ह्या नवो सोमार उत्सवा निमतान दिवचलचेच न्हय तर पुराय गोंय तशेंच शेजारी राज्यांतल्यानूय भावीक व्हडा संख्येन देवीचें दर्शन घेतात. दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांणी देवीचें दर्शन घेतल्या उपरांत आपले मनोगत उक्तायले. सगळ्यात पयलीं आमच्या शांतादुर्गेच्या नव्या सोमाराच्या निमतान हांव सगळ्या दिवचलकारांक शुभेच्छा दिता. शांतादुर्गे देवी कडेन मागता सगळ्यांचे दिवस सुखमय आनंदमय आनी भरभराटीचे सगळ्यांचे मनोकामना पूर्ण जावं आनी सगळ्यांचे बरें जावं. भारत आणि दक्षिण आफ्रिके मदींच्या 3 खेळामाळेच्या साखळेंतलो दुसरो खेळ आयज खाबेका सेंट जॉर्ज पार्कात चालू आसा. दक्षिण आफ्रिकेन कुरुबावलो जिखून पयली गोलंदाजी घेतली. ह्या खेळामाळेंतलो पयलो खेळ जिखून भारतान आघाडी घेतल्या. तिसरो आनी निमणो खेळ बिरेस्तारा जातलो. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आयज गोंय मुक्ती दीस. मुखेल शासकीय कार्यावळ जाली ताळखावा. राज्यभर व्हडा उमेदीन मनयलो मुक्ती दीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉनाच्या ग्रँड फिनालेत वांटो घेवप्यांकडेन करतले भासाभास. आयजूय संसदेंतल्यान खासदारांचें निलंबन. लोकसभेंतल्यान सुमार 49 खासदार निलंबीत. INS मुरगांव नमुन्याचे जाले अनावरण. वास्को शारांत हो नमुनो बसयतले. भारत आणि दक्षिण आफ्रिकेमधलो दुसरो एका दिसाचो क्रिकेट खेळ सेंट जॉर्ज पार्कात सुरू. पयलो खेळ जिखून भारतान घेतल्या आघाडी. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमच्या फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आतां टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 तुमी पळोवपाक शकतात. आणि इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.